कितें आसा ग्राउंड रियलिटी कितें आहा ती ही तेणें सगळ्यांक सांगून दिवची आनी तेजे उपरांत आमी मुखाल्ली मिटींग चालू करतले. सगळ्यांक येवकार खूब बरें दिसलें. म्हणजे विदीन शॉर्ट टायमा भितर आमच्या काले ट्रक एसोसिएशनान तुमकां उलो मारलो, जावं तो सांग्यार जावं तो सावड्डे मतदारसंघाचे सगळे एसोसिएशनाक उलो मारलो आनी खरें मन काळजाच्यान तुमचे हांव येवकारता. कारण काल तुमकां सगळ्यांक सांगलें आनी आयज तुमी भोवसंख्येन हांगा उपस्थित आसा. म्हणजे हेजे फाटल्यानच कळटा खरेंच आमकां ह्या कामाची किंवा ह्या धन्याची कळकळ आसा म्हणून तुमी आयज सगळे जमल्या. परत एकदां एसोसिएशना वतीन तुमकां खरें मना काळजाच्यान धन्यवाद म्हणटा. आमच्या वेनस बाबान सगळें सांगलें की काल्याक कितें जालें तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. सादारण 2-3 म्हयने जाले ह्या काल्या कामाचेर एक व्हडलो इश्यू चलता. नॉट ओन्ली काल्या आनी सावड्ड्या, अदरवायज एंटायर गोंयांत चलता हो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी कितें जालां तेंय बी कळपाक जाय. कारण हे थोड्या दिसां भितर जेन्ना हायकोर्टान जेन्ना आमचे क्लाउड आर्वारीच्या रीट पिटिशन फायल केलें आनी आमकां इंटरीम स्टे आयली ज्या ह्या कामाचेर, तेन्ना सगळे चाळवले सगळे जागी जाले. म्हणजे कितें तरी प्रॉब्लेम जालो आनी ते जावपा फाटलें कारण इतलेंच की ओन्ली बिकॉज ऑफ वायल्ड लायफ आनी म्हणजे भगवान महावीर वायल्ड लायफ सेंच्युरी म्हणून ते बंद, म्हणजे तेणी इंटरीम स्टे दिल्या. हांव हेजे फाटल्यान तेणी सांगले त्या प्रमाणे कितें आमी कंटिन्युअस तो फॉलोअप करीत आसात. हांव मुद्दम करून तुमकां डे फर्स्ट करून सांगता. कारण तुमी सगळे आतांच म्हाका आमकां 1-2 जाण पात्रांव आतांच मेळ्ळे आनी हें करपा फाटलें वायट इतल्याच खातीर दिसता. आल्वारिसान रीट पिटिशन घातलें म्हणून आमकां कांय हें दिसूं ना. पूण जेन्ना तुमकां खबर आसा 2012 मायनी बंद जाल्यो, आमीच पात्रांव तुमीच पात्रांव लोकांनी लाठी मार खाल्लो. कित्याक लागून खाल्लो की गोंयाक एक मोठो आघात आयलो की हे मायनिंग सगळें बंद जाता. आनी कित्याक लागून जाता की एनवायरमेंट लागून बंद जाता आनी खरें बंदूय जालें. तेजी नंतरची कळ एक आमकां सगळे ट्रक पात्रांवाक कळ्ळी. आनी दैव सुयेगान जेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत सीएम जाला तेजे पद्दतीन तो सगळी तयारी करता. पर्टिक्युलरली आमचे काले यार्ड जे हांगा चालू आसतालें ते तुमकां खबर आसा सादारण 25-30 वर्सां पयलीं साकून हे यार्ड चालू आसा. आनी ते कित्याक लागून चालू जाताले की आमगे अपरांत आयर्न स्टील प्लांट आसलेलो आनी तो रॉ मटेरियल सगळें आमी अपरांताक ह्या यार्डाच्यान हाडटाले आनी काले यार्डाचें. सो इशू आतां कसो जालो की जेन्ना वेदांता कडेन कॉन्टेक्ट आयलो की हांगा वेगणी येवपाच्यो आनी वेगणी येतकीर खूब जाणांनी ट्राय केली की काम मेळपाची वॉटेवर वेगळे पद्दतीन केली. पंचायतीक एप्रोच जालो, पंचायती कडेन डिस्कशन जालें तें आमकां कांय खबर ना. पूण आमकां कळोन चुकलें कॉन्ट्रॅक्टर कोणी जावं, हांव कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलोवचो ना. कॉन्ट्रॅक्ट घेता खंयचेय कंपनी जावं. आयज हांवें घेतलेल्या फाल्यां तूं घेतलो कांय इश्यू ना. हेज्या पयलीं बिचोलकार आनी संतोश गांवकार हांगा वेगणी खाली करताले. तेज्या पयलीं विलास देसाय हांगा अपरांताक खाली करतालो. नो इश्यू, कोणी करचो, तुका मेळटा जाल्यार तुवें करचें. पूण इश्यू इतलोच जालो की जेन्ना हांगा वेगणी जाल्यो तेन्ना सगळ्याच्याक पयलीं जर कोणी ऑब्जेक्शन हाडलें जायत जाल्यार कालेचे सरपंच आमी म्हणटात की कालेचो फर्स्ट पर्सन आनी ह्या सरपंचान काले गांवाचे सगळे चिंतपाक जाय. आतां उलयता च्या पिवपाक गेले कडेन 2-3 जाण म्हाका पात्रांव मेळ्ळे. सरपंच तूं बेश्टो कितें उलयता बरें म्हणपा लागलो. तेणेन कोणी आमच्या सरपंचान नरेंद्र गांवकारान सांगलो बरें म्हणपा लागलो आपणें कांयच करूं ना म्हणून. मुद्दम करून सांगता. 13 डिसेंबरा साकून सरपंचान पंचायतीच्यान लेटर केल्या की काले गांवांत हें काम जावपाक जायना. हो प्रूफ कित्याक लागून मुद्दम करून सांगता. डिसेंबराच्या 13 तारखेक डेप्युटी रेल्वे मॅनेजराक लेटर केलें ऑब्जेक्शन फॉर मुवमेंट ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ आयरन ऑफ काले यार्ड. परत 24/12 परत लेटर केलें डिव्हिजनल रेल्वे मॅनेजर ऑब्जेक्शन फॉर मुवमेंट ऑफ काले रेल्वे यार्ड. हांव मुद्दम हें करून कित्याक लागून सांगता की तुमकां कळपाक जाय. कित्याक खूब जाण मनीस म्हणटा की तेणी काल बायटय दिल्या तेजेर हांव सविस्तर उलयतां. परत 16 जानेवारी परत एक लेटर केला कमर्शियल हेड वेदांता आमोणा बिचोली ऑब्जेक्शन फॉर विलास देसायाक काम दिवची न्हू म्हणून. म्हाका खबर ना सरपंचाक कसलो रायट आसा की पर्टिक्युलरली एक मनशाक काम दिवं नाका म्हणून. म्हणजे विलासाक काम दिवं नाका ते आपल्याक काम दी म्हणटा काय कितें हो सरपंच. हांव एक कित्याक लागून सांगता की तो आपणे कांय केलें ना म्हणटा. हे लेटर काल्याक काम बंद करपाक. दुसरी गोष्ट सांगता, चिराग आंगले म्हणटा हायकोर्टाचो एक एडवोकेट अपॉयंट केलो आनी बिहाफ ऑफ पंचायत तेणी
जनरल मॅनेजर साऊथ वेस्टर्न रेल्वेक एक लेटर केलें. रेल्वे लेटर केलें कितें की काले यार्ड हे वायल्ड लायफाक पडटा, भगवान महावीराक पडटा आनी हे तुरंत बंद करची म्हणून. पळय 8 पेजीची लेटर. ही सगळी लेटर AUX mode. ही सगळी लेटर करता आसतना ही सगळी लेटर करता आसतना वायट इतलें दिसता जेन्ना कालेच्या सरपंचाक आयज ह्या काले गांवांनी नेमला. तुमी म्हणटाले तुमगेले हिशोबाने आमकां कित्याक, तुमकां मुद्दम करून सांगता. पयर जे पळय इंटरीम स्टेजी आयल्या ती कितें म्हणून आयल्या की हे वायल्ड लायफ पडटा, भगवान महावीर सेंच्युरी पडटा आनी हांगा एक्टिविटीज कांय जावपाक जायना. आनी ह्यो एक्टिविटी फाल्यां 23 तारखेर हियरींग आसा. इफ सपोज हियरींग तर समज जालें आनी ऑर्डर समज जाली जाल्यार वेनसान बाबान सांगलें तशें हें काल्याक न्ही, जाल्यार हो सगळ्याक इफेक्ट आसा. हांव काल्या खातीर म्हणटा काल्याचें काम बंद पडलें आमकां कांय फरक पडना. फॉर युअर कायंड इन्फॉर्मेशन हें आमी जें आसा तें वायल्ड लायफा पडटा. सरपंच सगळें विसरलो. पंचायत आसा ती वायल्ड लायफ आसा. एंटायर आमगे कालेचो गांव आसा 90% वायल्ड लायफाक आसा. आनी आयज आमगे सरपंच गांवचो सरपंच कोर्टांनी वता कितें म्हणून ह्या वायल्ड लायफान सगळी एक्टिविटीज बंद जावपाक जाय. AUX mode. म्हणल्यार शेम सरपंचाक. हांव हें कित्याक चिडीक उलयतां, तूं धंदो पळय, तूं एक कॉन्ट्रॅक्टराक कितेंय कर पूण गांव पेजेर लावनाका. ह्या गांवाचें कितें करतलो तूं. तेजे नंतर पळय हांगा तेणी परत केसी घातल्या. त्यो तुमकां मुद्दम करून सांगता. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक पंचायतीन लेटर केली, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक केस घातली. हॅलो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक पंचायतीन केस घातली. तुमकां खबर आसा एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनलाक अपील केलें की काल्या हे सगळे बंद जावचे आनी एकूच इश्यू की हे वायल्ड लायफाक पडटा म्हणून. हांव एक तुमकां मुद्दाम करून कळपाक लागून सांगता. आमगे सगळे भावांक आसात कोण जे ट्रक चलोवपी. हांवूय ट्रक पात्रांव, वायटूय दिसता. हांवें 3 दीस पयलीं 60-70 हजार रुपया दवरून गाडी चालू केली. 2 वर्सां बंद आसलेली आनी आशेन बंद केली. 70 हजार रुपया खर्च केले आनी गाडी धड्यार आयल्या. सो अशी परिस्थिती ह्या सगळ्या म्हागे न्हय सगळ्या पात्रांवाचेर आसा. इश्यू एकच असो आसा की जर काले आमच्या गांवाचो रिप्रेझेंटेटिव्ह सरपंच कोर्टाक जर वयता जाल्यार तेजी इतलें आनी दुर्भाग्य आमच्या गांवांत खंयचेच आसचें ना. हांव एकच अपील करतलो की सगळ्यांनी आतां तुमकां आपोवपाचें फाटलें कारण इतलेंच की फाल्यां समज वायल्ड लायफ सेंच्युरी म्हणून समज हें जर बंद जालें जाल्यार हो सगळ्यांक इफेक्ट जातलो. म्हणून आमी आज जागृत जाल्यात इतल्याच खातीर की धंदो कोण करतालो बंद जालो तो तुका आनी म्हाका पोटार पाट पडटली, आमी तरासा पडटले. पूण जे कालेचो गांव आसा तो वायल्ड लायफाक आसा. फाल्यां सकाळीं तुका एक खोरें मारपाक मेळचें ना, कांयच करपाक मेळपाना जाल्यार एंटायर ह्या काले गांवांनी लोकांनी खंय वयचें. हे सरपंचाक जा विचारल्या सरपंचान काल सांगल्यार तुमकां जाय तें तुमी करा म्हणून. सगळे आमच्या गांवांतले जवळ जवळ 70-80 लोक तेजे फुड्यान विचारपाक गेले. स्वताचे कामगार गेले जे कडेन वेगळी खाली करता थंयचे लोक ताका विचारपाक गेले तुमकां जाय तें करा म्हणून सांगलें. म्हाका सांगा असले सरपंचाक कितें करपाचें. तितूय भितर आमगे गांवचे तुमकां हांव खरें म्हण सांगपाक म्हणल्यार हें म्हाका आयजूच मेळ्ळां आनी हांव तें मुद्दम करून तुमकां हायलायटूय करतलो. तुमकां खबर आसा आमी कालेगांव वायल्ड लायफाक पडटा. वायल्ड लायफ म्हणल्यार सगळे कायदे सगळ्यांक खबर आसा, कोणाक कांयच करपाक मेळना. तुमकां खबर आसा आमगे गांवाच्यो केसी उदय बिचोलकर म्हणून तुका केसी लडयता. जवळ जवळ 17-18 वर्सां जाली केसी चलयता. कितें म्हणून चलयता की आमगेलें वायल्ड लायफ काडचें. आमगे जे आतां आमी म्हणजे सेक्शन 4 सेक्शन 6 आसा त्यो केसी तोच चलयता. आनी होच उदय बिचोलकर हो हांगा ग्रीन ट्रिब्युनलाक वयता पुण्याक. ग्रीन ट्रिब्युनलाक होच उदय आदोगाद वयता ट्रिब्युनलाक कितें म्हणून की काल्या हें सगळें वायल्ड लायफ पडटा आनी भगवान महावीर पडटा आनी हें बंद करचें म्हणून. ह्या जावन दुर्भाग्य आमगे कितें आसा होच आदोगाद ह्याच लोकांनी केसी चलयता की वायल्ड लायफ काडचे फॉरेस्टाच्या काडची म्हणून. आनी तोच आदोगाद रिप्रेझेंट करता पार्वती सचित कामत म्हण ताका. आनी तें बी खंय ट्रिब्युनलाक. सांगा म्हाका गांवाची समज बरें चिंतता जाल्यार हें कितें. सो आयज आमकां हायकोर्टात 23 तारखेर जालें जाल्यार हे ट्रिब्युनलाक परत केस चालू आसा. सो आमी खंय पावतले हें आमकांय खबर ना तुमकांय खबर आसची ना. आनी अशी समज जर ऑर्डर समज जाली म्हाका दिसना की आमी कितें करपाक शकतले. त्यो ह्यो गोश्टी हांव तुमकां कळपाक लागून सांगता की तुमकां सगळ्यांक दिसपाक जायना हांवें ट्रकाचे प्रॉब्लेम आसाच. ट्रकाक आमकां पोटा भूक लागले आमी तरासा पडटलेच. तेच परी कालेचो गांव हो सगळो वता. कालेचो गांव वता. काल सरपंच सांगता ना लोकांनी घरां वयची ना कमर्शियल एक्टिविटीज वयतली म्हणटा.
अरे मूर्खा आमगे आखो बाजार असतो वायल्ड लायफा मरे कमर्शियल एक्टिविटीज करता मरे मागीर तेंच्यांनी खंय वचपाचें लोक आमगे अजून जागे जावना आनी हें समज जालें जाल्यार खरें खतरनाक आसा हांव हे मिटींग घेवपा फाटलो मुद्दो होच आसलेलो कारण जेन्ना रीट पिटिशन जेन्ना फायल केलें वी आर शॉक आमी इतले शॉक जाले की तुमकां मुद्दम कळपाक लागून सांगता आमगेलो सरपंच मावळेचो पंच गंगाधर गांवकार आणि कश्टी मळावले पंच बाळो रेकडो ज्या बाळो रेकड्याक आणि गंगाधर गांवकार म्हणटा तेका हे कालेचे काय लागयना म्हणजे पंच म्हणून लागता नो डावट ट्रान्सपोर्टाचे काय लागना तुम्ही पळयात हे पळय हे तिगूय जाण आलवारिसा कडेन डिस्कशन करता हे बंद करपाक म्हाका सांगात हे रिप्रेझेंटेटिव्ह हे लोकांक निवडून दिल्ले मनीस म्हाका सांग हे आलवारिसा कडेन हे पळय हायकोर्टान डिस्कशन करता की ते तुम्ही बंद करा म्हणून जे काले गांवाचे एंटायर डॉक्युमेंट कोणी व्हरोन दिले हे सरपंचान व्हरोन दिले ना आलवारिसा स्वप्न पडलें तुमकां खबर ना आलवारिसा हाडून यार्डा पळोवनूय गेलो प्रश्न यार्डाचोय ना हांव यार्डा कडेन उलय बी ना यार्डाचे बंद करता आसतना तुवें सरावंडींग एरिया पळोवपा जाय आमी सांग्यार साकून ट्रान्सपोर्टेशन करता सांगे खंय चलता म्हाका एक सांगात पुणे येदो व्हडलो धंदो चलता जीपीचो खंय चलता वायल्ड लायफा चलना आयज जर समज ही ऑर्डर जाता जाल्यार कित्याक पुळी बंद कित्याक जावची ना सांगे कित्याक बंद जावची ना आमी काय घर मोडून कित्याक उडोवची ना हो सगळ्याक भंय आसा जर अशी समज रिप्रेझेंटेटिव्ह जर अशी समज करता जायत जाल्यार तेका आमी उपाय काडचो पडटलो आमी सरकाराकय बी सांगचें पडटलें आनी फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां खबर आसा की आमगे ही पंचायत आसा ती आतां सरकार कोण चलयता भारतीय जनता पार्टी पडटा दोतोर प्रमोद सावंत रिप्रेझेंट करता गोंय आनी आमगे पंचायत दुरपाक आमच्या बीजेपी बरोबर ना तो सगळ्या छाती ठोक पर्यंत सांगता संतोष गांवकार तो बाळा छाती ठोक पर्यंत सांगता आमी बीजेपीचे कार्यकर्ते तुमकां खबर आसा काल तेणी गोमंतक टीव्ही तेणी हें दिला कितें दिला बायट दिल्या सरकारान अशें केलें सरकारान तशें केलें म्हणून जेन्ना तो बीजेपी म्हणून सांगता हांवें त्याच दिसा दोतोरा हें कंप्लेट घालें हो पळय संतोष गांवकार जे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाचे लिडरशीप करतालो हांगा पळय बबन हांगा बाळो रेकडो जो इलेक्शनाक हांगा रिप्रेझेंटेशन करताले कोणाली करताले इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट हो पळय आमगे आतांचो सरपंच कोण बबन गांवकर रिप्रेझेंटेशन कितें करतालो कान्याची रिप्रेझेंटेशन आमगेल्या इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट केलें म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लेम ना पूण तूं आज छाती ठोकपणे करून सांगनाका की आपूण बीजेपी म्हणून आनी तूं दोतोरा ब्लेम करूं नाका तुजें काम कितें कोणी कितें करूं तूं सरपंच आमगेलो तूं आमगे रिप्रेझेंटेटिव्ह ह्या कालेगांव तुवें सांबाळपा जायो कित्याक तुका करपाक पडना तुका ह्यो सगल्यो ह्यो इतल्यो केसी तुका कित्याक करपाक पडल्यो इतल्यो केसी तुका कित्याक करपाक तुवें लोकांक चिंतला तुवें कुळे लोकांक पळयलां आमगे सावड्डे मतदारसंघ एंटायर मतदारसंघ वायल्ड लायफा पडटा फाल्यां सकाळीं ऑर्डर जाल्यार सावड्डे मतदारसंघा लोकांनी खंय वचपाचें आनी ही मिटींग घेवपा फाटीं तेंच कारण की तुमकांय सगळ्यांक कळपा जाय प्रत्येक मनशाक कितें दिसता की कॉन्ट्रॅक्टराक थंय काम मेळ्ळा आनी कॉन्ट्रॅक्टरा लागून आमी सगळें करता ना आमकां कॉन्ट्रॅक्टराक काडीभर सुद्दां पडलेलें ना तूं कॉन्ट्रॅक्टर तूं बंद कर तूं तेका सुळार चडय आमकां कांय फरक पडचो ना पूण जेन्ना गांव म्हणून जेन्ना येता तेन्ना गांव म्हणून तुवें पळोवपाक जायना जेन्ना हांव डिपेंडंट आसा जावं सांग्या वयलो जावं सावड्डेचो जावं कुळेचो मोलेचो साकोड्डे खंयचे गोंयांतलो जावं जाल्यार आमी वायल्ड लायफान रावता जाल्यार हें आमकांय लागता कारण ही ऑर्डर ही आमकांय लागता सो हेजेर आमी कितें तरी नियंत्रण हाडचें पडटलें आमी सरकाराक सांगचें पडटलें आनी एक वायट इतलें दिसता की आमगे पंचायत बीजेपीची न्हू म्हणून सगळ्यांक खबर आसा भले ते तेंच्यांनी सांगो आनी आज सरकार छाती ठोकपणे वग्गी आसा म्हणजे ना पंचायतीचेर कांय इलेगेशन करिना ना पंचायती कांय विचारिना आपल्या जाय तें करता कोणी आदोगाद तुका मेळटलें आदोगाद जालो धंदो आदोगाद सांगता म्हणून तूं आयकतलो आदोगाद आपल्या पोट भरपा लागून कितें करतलो तूं करतलो तुवें लोकांक पळोवपाक जाय सो हांवें इतलें कित्याक लागून सांगलां तुमकां ही म्हायती कित्याक लागून आमी प्रत्येक वेळा आमी आलवारिसाक ब्लेम करता आलवारिसा हाडलो कोणी हांगा आलवारिसा हाडलो हेंच्यांनीच न्ही हांगा कित्याक लागून आलवारिसा स्वप्न पडलें ना स्वप्न पडलें ना तुमी सगळ्या केसी खातीर तुमी उरली ना म्हणटा तुमी लास्ट थंय पावले खंय आलवारीस हाडून तुमकां खबर आसा आलवारीस म्हळ्यार कितें तो ह्या सगळ्या मनशांक खबर आसा सो ह्यो गोश्टी सगळ्यो आसा ह्यो गोश्टी समज आमकां तर बरे पद्दतीन हाताळपाक जायो आमगे ट्रक ओनरालो सगळ्यालो प्रॉब्लेम आयज सद्याक काम खंयच ना कोण बाबडे ड्रायव्हर चलयता कोण बाबडे स्वता पात्रांवूय चलयता कारण 1-2 हजार रुपया मेळटा जाल्यार ते आपल्याकूय मेळो म्हणून स्वता कळोन जाल्यार सुद्दां गाडी आपूण स्वता जावन चलयता ह्या लोकांनी कितें ह्या सरपंचा लागून आमी सगळो आख्खो गांव पेड्यार करचो सगळी कॉन्स्टिट्युएन्सी पेड्यार करची सगळें गोंय पेड्यार करचें ना अशें जावपाक दिवपाक जायना सो आमकां हेजेर कितें तरी नियंत्रण हाडचें पडटलें हांवें हें मुद्दम करून कित्याक लागून सांगलें तेका आदोगादय मेळटा तुवें सांगलें आतां उदय भुजलकाराक तुमी एग्जाम्पल हांवें दिलें सामी क्लियर कट आसा तूं आतां हितून एनजीटी घालता आनी कोणा ती पार्वती कामत म्हणटा तिका तिजेर केस घालता ती बाबडी 70-80 वर्सांची बायल आं हें कितें म्हणजे तुमी गांव सांबाळपा येता काय गांव पंथा बसोवपाक वयता तुमी खंय आसा तुमी वायल्ड लायफाक आसा न्ही सो तुमी मारा आमकां कांय प्रॉब्लेम ना
पूण लोकांनी चिंता मरे हे सगळे लोक आसा ते वायल्ड लायफ आसा तेंगे ते कितें करताले फाल्यां सकाळी ऑर्डर समज जाल्यार वायल्ड लायफान जालें हे काड रे आनी वच रे म्हणलें कितें करता सो अशें जावपाक जायना मिटींग घेवपा फाटलें कारण इतलेंच की हो सगळो फॅक्ट सगळे लोकांक कळपा आनी खास करून ट्रक ओनरां इतल्याच खातीर आपयल्ले कित्याक देवा कडेन आमी बी मागता आर्ग वता की बाबा ती ऑर्डर जायना जाल्यार पुरो आमकां लागून अजिबात न्ही किंवा कालींच्या आडांक लागून अजिबात न्ही पूण ती ऑर्डर समज जाल्यार ती इम्प्लिमेंटेड फॉर ऑल सगळ्यांक लागतली तुमकां खबर आसा कुळेचो धंदो बाबडे कुळी फक्त एक जिपीक लागून चलता सगळ्यांक खबर आसा सगळी गरीब मनीस सगळ्या कडेन जिपी आसा सगळो धंदो तेजेर चलता फाल्यां सकाळी समज ही ऑर्डर समज कितें जाली जाल्यार कितें करपाचें म्हाका सांग ऑर्डर जालें आनी कोणी समज आनी कोणी रीट पिटिशन समज घातलें कित्याक घालची ना कोण पळय ह्या भुरग्यांची पोटां पाड पडलेली कडेन आसा हय मरे तूं म्हाजी पोटाव घालता मरे हांव तुजी पोटार उबो रावता अशें म्हणल्यार तूं कितें करपाक शकता सो कितें करतलें म्हाका सांग पळया म्हणजे अशें जावपाक जायना म्हणजे तुमकां सगळ्यांक हांवें सविस्तर म्हायती दिली आनी हें करता आसतना हांव खास करून ह्या माध्यमांतल्यान सांगता सरकारान हेजेर गांभीर्यान लक्ष दिवप सामकें गरजेचें आसा कित्याक फाटल्या टायमार आमकां सरकारान हेल्प केल्लें सगळे पद्दतीन करपा जाता तितली हेल्प केलें एक गोश्ट आसा की ह्या इशूचेर AUX mode. हे काल्याच्या पुरतें ना हे काल्या पुरतें ही ऑर्डर म्हणटी सगळ्यांक लागता सो सरकारान तेजेर गांभीर्यान लक्ष दिवप इमिडिएट गरजेचें आसा आनी दुसरी गोश्ट आसा हांगा पत्रकार भाव आमगे सगळे आसा पत्रकार भाव आमगे सगळे आसा आनी हे मुद्दाम करून कितें सांगता की आमगे पंचायतीचो सरपंच रुलिंगा आसा 4 जाण आनी बीजेपीची 3 जाण ऑपोजिशना आसा सो तांकां आयज पर्यंत तांच्यांनी कांयच सांगना आनी ह्या पंचायतीक जी लेटर जाता ती पंचायतीकय बी जायना सरपंच फक्त पंचायती आउटवर्ड नंबर घालता आनी व्हरोन सबमिशन करता अदरवायज कांयच जायना आनी तिका सपोर्ट आमगे सेक्रेटरीलो बी आसा सो हांव हें कित्याक लागून सांगता की 4 जाण तुमी 3 जाणां ऑपोजिशना दवरून तुमी हांगा पळय रामाचें राज्य पळय जें चलयलां त्या लोकांक बऱ्या खातीर चलया सरपंचाक कळपाक जाय पंचायत बंद आसा फाल्यां सकाळी कोणी समज जाल्यार सरपंच बांदपाक शकता ती वायल्ड लायफ आसा न्ही ती सो तूं बीजेपीचे जे कोण पंच मेंबर आसा तांकां तूं खंय कॉन्फिडन्साक घेना आनी तुमी 4 जाण रामाचें राज्य थंय पळय चलयता तें बरोबर न्ही तुमी जर करता जाल्यार लोकांच्या बऱ्या खातीर करा सरपंच म्हणून तुका लोकांनी दिला नो डावट आमी सरपंचाक रिस्पेक्ट करता सरपंच म्हणून पूण तूं जर जाय तें समज जर करतलो जाल्यार आमी गांवचे लोक तुका वळखी बी रावची ना आयज इतलेंच जालां काल तांकां सगळे लोकांनी विचारल्या लोकांची अक्षरशः लोकांक तुमी वसा म्हणपाक लागलो वो दारांतल्यान ज्यो बायल्यो पोटाय हांगा थोड्यो आसा सगळ्यांक सांगलें तुमकां जाय तें करा तुमकां जाय तें तुमी करा म्हणून मागीर सरपंच कसलो सो अशें जावपाक जायना म्हणजे हें सगळें तुमकां लोकांक कळपाक जाय म्हणजे खास करून ट्रक ओनराक कळपाक जाय लोकांक दिसपाक जायना की आमी काल्या कामा पुरत्याच उलयना काल्या जर ऑर्डर जाली जाल्यार काले काम म्हणजे आतां चलना तुमकां कळपाक लागून सांगता काल्याचें काम जें यार्ड चलतालें तें ओन्ली बिकॉज ऑफ अपरांताक सांगेकार सगळे पात्रां हांगा आसतले सगळ्यांक खबर आसा आनी सांगेकार हांगे बाबडे सामके मर करून काम करून त्यो वेगळी खाली करून थंय पावयताले आमकां अजुनूय याद आसा पूण तेजे नंतर जें बंद जाल्लें आमी अपरांताक तेजे नंतर पळय तें चालू जाल्लें तें कोणी केल्लें ह्या संतोश गांवकारांनी ह्या बिचोलकारांनी चालू केलें जेन्ना आमगे गणेश गांवकार 12 आमदार जाल्लो म्हाका ती 13 काय 14 केन्ना ह्यो वेगळी हाडपाचें काम चालू कोणी केलें संतोष गांवकारांनी आनी अरुण आनी बिचोलकारांनीच केलें आमी केलें ना म्हणजे तुमी केलें तेन्ना कोणी लोक वेगळे आसलेले तेन्ना लोकांक धुल्लो लागनासलेलो लागतालो काय ना लागतालो आनी आयज तुका जर काम जाय ती तुजी कापासतात मागीर तुका काम मेळना तुका मोबदलो मेळना म्हणून तूं तुका जाय तें करतलो संतोष गांवकार पळय हांगा रस्त्यार बंद करो म्हणून घोशणा दिता अरे हे संतोष गांवकारान पंचायती लेटर केला की काले पंचायतीचे पळय तो ट्रान्सपोर्ट आहा तो आपल्या दिवचो म्हणून अरे लोकांची जर वायल्ड लायफ म्हणून तुका इतली काळजी जर आसा जाल्यार पंचायती लेटर तुवें कित्याक केलें आपल्या ट्रान्सपोर्ट दिता म्हणून नीच मनीस न्ही हो म्हणजे तूं लोकांक दाखोवपाक लागून शो करता हांव हें कित्याक लागून हें सगळे लोकांक कळपाक जाय लोकांक ह्यो गोश्टी कांय कळना म्हणून हांव मुद्दम करून हायलायट करता म्हणजे असली हे मनीस म्हणजे तुका जर जाय तशें हेंच्यांनी धंदो केले काय ह्या मनशांनी केन्ना धंदोच केन्ना करता तो संतोश एकलो धंदो करतालो पयलीं ह्या मनशांनी कितें खंयचो धंदो केला केन्नाच धंदो करूं ना फक्त आड वाटेचे वेव्हार केल्या सो अशें जावपाक जायना प्रॉब्लेम कोणाक जाता प्रॉब्लेम तुमकां आनी आमकां जाता जे ट्रक ओनर जे आसा तांकां आसा आज आमची परिस्थिती कितें म्हणटा आमकां खबर आहा पूण हे मनशाक लागून जर आमचेर समज आळ जाता जाल्यार आमी तेजेर नियंत्रण दवरपाक जाय आनी आमी कितें तरी तेजेर एक्शन घेवपाक जाय जावं आमी कितें तरी फुडली वाटचाल करपाक जाय त्याच खातीर तुमकां सगळ्यांक आमी मुद्दाम करून आपयल्या हांव सोपयता तुमकां एकच सांगता म्हणजे मिडियाच्या माध्यमाच्यान एकच सांगता काले पंचायतीचें कितें चलना हांव सरकारा कडेन विनंती करतलो आनी खास करून प्रमोद सावंता कडेन आमचे दोतोर प्रमोद सावंता लोकांची खूब चिंताय आसा पूण अशी जर पंचायत हो सरपंच जर कोणाच्या सांगण्या वयल्यान करूं आमकां कांय इशू ना जर अशें करता जाल्यार तेजेर एक्शन घेवप सामकें अत्यंत गरजेचें आसा दुसरी गोश्ट सांगता भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाब सदानंद तानावडे
जेन्ना ऑपोजिशन ते भारतीय जनता पार्टीचे मनीस न्ही हांवें मुद्दम करून हें हाडलां हे भारतीय जनता पार्टी हांच्यानी केन्नाच काम केलें ना हे मनीस जर पंचायतीक समाजात रिप्रेझेंट करून जर काम पाड घालता जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षान तेजेर एक्शन घेवप सामकी अत्यंत म्हणजे अत्यंत गरज आसा सो हांव चड कांय उलयना सादारण तुमकां हांवें काम बंद कित्याक पडलें आनी हेजे मुखार सादारण कितें जावपाक शकता देवा कडेन मागीर आमी जायना जाल्यार पुरो म्हणून इफ सपोज जालें जाल्यार कितें जावपाक शकता हें सविस्तर तुमचे कडेन म्हायती हांवें तुमचे कडेन दिल्या कारण म्हाका रिक्वेस्टूय केल्या आमच्या कमिटीन की ह्यो सगल्यो गोश्टी आनी हांवें ते RTI मागोवन सगळे 2-4 दीस पयलीं हांवें RTI मागोवन ते सगळें घेतलें बी तुमकां हें म्हागेलें एक सिंगल एक उतर सुद्दां बंडल आसतना ह्यो एंटायर आसा ते हे लायव्ह डॉक्युमेंट आसा जे प्रॉपर डॉक्युमेंट आसा हेजे भायर हांव एकूय उतर भायर उडोवना आमगे सरपंच गोवा न्यूजाचेर छाती टोकपणे बरयता आपूण BJP म्हणटा सरकारान वाट लायली म्हणटा तें इलिगल म्हणटा अरे इलिगल म्हणून तुका कोणी सांगला कर्नाटकाच्यान म्हालेतान इलिगल जालो जावपाक शकता आमकां कळ्ळें जेन्ना आमगे गांवांतले इफेक्टेड लोक जेन्ना ताका काल विचारपाक गेले तेणी सरळ तांकां सांगलें तुमकां जाय तें तुमी करा म्हणून तो सांगता वायल्ड लायफा वयल्या खंय तुमी खंय एप्लिकेशन करा खंय वार्डना वार्डन म्हणटा ताका कांय खबर ना अरे दिल्ली हेजें वायल्ड लायफाचो बोर्ड हा दिल्ली मरे म्हणजे हे आमगे जाणटेले मनशां हेजे मनशां तूं दिल्ली वच म्हण सांगता तूं सांग मरे तुमगे सगळें आपण करता म्हण सांग मरे कापता जाल्यार आनी एंटायर आज बरयता तितली फटींगपण बरयता इवन तुमकां खबर आसा जो आतां पयर काल सांगता सगळीं हें सांगता म्हणजे रेजुलेशन घेतलें म्हणटा इतलो फोटींग नंबर जी रेजुलेशनां ग्रामसभेक एप्रूव जायना आसतना कोर्टां व्हरोन लायल्या सिस्टम कशी आसा आयज समज आयताराक समज जर ग्रामसभा घेतली जाल्यार ती फुडली ग्रामसभेक एप्रूव जावपाक जाय बरोबर न्ही सगळ्यांक खबर आसा न्ही एप्रूव जावपाक जाय बिफोर एप्रुवल वो सबमिशन करता भितर आनी दुसरी गोश्ट अशी आसा की तुमकां रिसेंटली तेणी व्हरोन एक कोर्टाक एक लायला फरक कांय पडचो ना पूण हेगेली एक परिस्थिती सांगता हेणी एक ग्रामसभा एडजॉयन केली कित्याक केली ती तुमकां सांगता जे दिसा कळ्ळें पयली मिटिंगेक ज्या दिसा कळ्ळें की काले पंचायतीचेर हे बंद करपाक सोदता म्हणून हेंच्यांनी रेजुलेशन घेतलें तेन्ना उदय बिचोलकारान व्हडलो हंगामा केलो की बंद जावपाक जाय आसूं वचपाक जाय लोकांक त्रास जाता कितें जाता हो जेन्ना वेगळी करतालो तेन्ना कोणाक त्रास जायना कोणाक धुल्ल जायनासलेलो जेन्ना आमगे 70-80 लोक जेन्ना ग्रामसभेक विचारपाक गेलो हे सरपंचान ग्रामसभा एडजॉयन केली आनी ग्रामसभा घेतली ना आनी परत ग्रामसभा ते एप्रुवल म्हणजे एप्रूव करपाक लागोन पयर 23 तारखेक 31 डिसेंबराक परत ग्रामसभा घेतली फटींगपणांनी घेतली जे ऑपोजिशन 3 पंच आसले तिगूय पंचांनी लेटर केल्लें डिपार्टमेंटाक की आमी तिगाय एवेलेबल आहा तुमकां खबर आसा आमच्या घराक एक लग्न आसलें आनी त्या लग्नाक आमगे सगळीं म्हणजे फूल आमच्या घरांतलें लग्न आनी हांगा पावोवंक शकना तिगांनी बरोवन दिलें आनी हें खबर आसतना सरपंचाक ग्रामसभा घेवं नाका म्हणटा आसतना जबरदस्तीन मिसयूज पावर करून जबरदस्तीन 31 तारखेक तेणी ग्रामसभा घेतली कसली नालायकपणां कसली फटींगपणां म्हणजे त्या पंचाक कोण लोक ना तेंगेले वार्ड ना तेंगेले काय म्हणजे तेंगेले आनी कांय प्रॉब्लेमूच ना इतल्या लायकीचो हो सरपंच सो म्हाका दिसता तेका लायकी ना हांव ते सरळ म्हणटलो म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना कारण तेगे सगळे एंटायर तरणामे म्हाजे कडेन आसा म्हणून हांव उलयतां सो म्हाका चड कांय हांव आनी कांय उलयना तुमकां सादारण मोठो सगळो कळ्ळो म्हणजे हें कित्याक लागून समज आतां हांव कित्याक लागून कळपाक लागून कित्याक लागून हें काल्यां ही सगळी हिस्ट्री तुमकां कळपाक जाय म्हणून मुद्दम करून सांगलां हांव कमिटीच्या देव बरें करूं म्हणटा की थोडे विशय म्हाका मांडपाकय मेळ्ळे एक रिक्वेस्ट आसा ही आमची पुरती ना प्रत्येक एसोसिएशनाची मनीस हांगा आसा मार्कुसाबा दळवी आसा सगळे आसा तुमचे भितर तुमी येवपाक कारण मायनींग जालेंच सो आमी बी वायल्ड लायफाक आसा जे इफेक्टेड वायल्ड लायफ आसा पळय तेंगेले तोंड तुमकां समज कितें उलोवपाक जाय जाल्यार कांय हरकत ना बरोबर मरे सो मातशी कित्याक लागून सांगता आमकां हो सगळे आनी एक जुटीन आमी एक कडेन रावन आमकां हो लढो दिवचो पडटलो जो आमी 2012 साकून दीत आयल्या सो त्या खातीर आमगे सगळ्यांनी एक कडेन रावन आमकां हें करचें पडटलें सगळ्यांक देव बरें करूं देव बरें करूं किशोर बाब मिटींग आमची निशेध सभा फुडें व्हरचे पयलीं हांव तुमचे सगळ्या लागीं मागतां की आमी हे मिटिंगेक हजिराय तेणी आमी एक गव्हर्मेंटाक आमी हे मिटींग घेवपाक जावं आमी हे निशेध मारपाक आमी गव्हर्मेंटाक एक रिप्रेझेंटेशन दितले समज आमगेलो हो अजेंडा तुमकां समज लायक आहा सावड्डे दाबाळ जावं समज तुमकां समज हेजेर समज तुमकां आमी जो अजेंडा घेयला आनी हे वायल्ड लायफ जावं आमी गव्हर्मेंटाक अर्ज करपाक आमी एक मेमोरंडम करतले सगळे असोसिएशनाकूय ते सर्क्युलर करतले तुमची आपापणाली खुशेन तुमी तेजेर
बाबा आपणालो ट्रक नंबर घालून आमी सायन मारून आमी तो मेमोरंडम सीएमा दितले. आता मुखार व्हरता आसतना सेव मायनींग सेव ब्रेड निशेध सभा ही मुखार व्हरता आसतना हांव मागतां मार्कूस बाबा लागीं की ताणें आमच्या ट्रका वतेच्यान 1-2 शब्द सांगचे. सगळ्यात देव बरी दिसा आवडटा भाऊ भयणीनो, म्हजें नांव मार्कूस पेरेरा, सांगे ट्रक एसोसिएशन आनी तसोच एक विलेज पंचायत उके हाचो पंच. इतलेंच सांगून दिसता की आयज हें बरयलां निशेध सभा हेका आमी आख्खे सांगे ट्रक एसोसिएशन आमी हांगा हाजीर आसात हेका सपोर्ट करपाक. कित्याक आमी हाजीर जाल्या बाबा पळय नोव्हेंबराक आमचें काम जालें कितले आमी ट्रीप मारल्यो 12 ट्रीप मारल्यो. मागीर आमी बंद दवरले कित्याक रेटी लागून आमचे आमदार झगडले सगळे, जावं तो गणेश गांवकर, निलेश काब्राल, तसोच आमचो सुभाष फळदेसाई हो आमचे पासून झगडलो कित्याक आमचे रेटी लागून. कितले फावटी आमी दळवे बाब आनी सगळे आमी सीएमा कडेन अपॉयंटमेंट घेवन गेले आनी ताका मेळ्ळे आनी उलयले आनी तेचे उपरांत आतां आमचें काम सुरू जालें पयर डिसेंबर आतां. आनी रेटी बद्दल आमचे सीएमान सांगले रेट जाली आनी आमकां सगळे खूश 1-2 रुपया आमकां दिले म्हणून. आनी कामूय आमी सुरू केलें. कितले ट्रीप मारल्यो? 3 मारल्यो. कोण्यान 2 मारले, कोणा 1 मारले, कोणा 3 मारल्यो. आजून पासून आमचें काम फुडें जावपाचें आहा. थोड्यांक उमेदीर आसले कितले ट्रीप मारतले आमी आनी 30,000 माल आसा 4 ट्रीप मारतले मारून. आनी दुसरी खुशेची खबर म्हणल्यार आमचे काली गांवांत ट्रान्सपोर्ट सुरू जालो आनी तेन्ना जाता म्हणून सगळ्यांनी आमचे सांगे ट्रक एसोसिएशनान म्हजी म्हायती प्रमाणे तांचे इन्शुरन्स सोंपले. इन्शुरन्स सोंपोन हे गांवांत ट्रान्सपोर्ट जाता म्हणून एक वर्साचे थर्ड पार्टी इन्शुरन्स भरले कितें 31,000 12,000 पगार पेमेंट आयलो खंय 12 जाणांचे ट्रिपीचो तो काडलो इन्शुरन्साक घातलो. हिंगा काम जाता म्हणून काम जालें स्टार्ट जालें तिजे स्टे हाडली. बाबा हें सारकें ना, कोण हें पळय कितें केलें तें हें तुवें सगळ्याच्या पोटार पांय दिला. सगळ्याच्या पोटार पांय दिला बाबा, दिला हो ना? दिला हां, जाल्यार आमी हेचेर निशेध मारपा येयला. बाबा हें तुवें केलें तें सारकें ना, हें आमकां मुखार चलचें ना. जें तुवें पळय म्हणलां हें वायल्ड लायफ. हांव एक पंच मेंबर जेन्ना इको सेन्सिटिव्ह झोन आयलो तेन्ना आमचे सर्क्युलर आयलो तुमचें कितें आहा इको सेन्सिटिव्ह झोनांत तें तुमचें कितें पडटा तें बाबा जाय वो नाका. आनी आमचे सगळे पंचांनी सगळ्यांनी अपोज केलो बाबा हो सर्वे नंबर आमकां तितून नाका म्हणून. आनी आमी तिजो निशेध मारलो बाबा आमकां तो नाका. आनी आयज हे हितूंक तुमी म्हणटा कितें हें वायल्ड लायफ हिंगा इलिगल चलता हें चलता जाल्यार जें पळय आमचे मुखार जावपाचें आहा तेंय इलिगलूच हितून वायल्ड लायफान आसा जाल्यार तें जातलें. जाल्यार आमचे फुडें कितें ह्यो गाडी खंय चलोवपाच्यो? कोण इकल्यार वचून ते घेवपा ना बरें मुखार. हे बाबा इतले गाडी खंय कोणा इकतले? अरे एक बाबा एक गव्हर्मेंटाचो विश्वास धरून आमी हें काम सुरू केल्लें ताचेर रेट जाली आनी मुखार डम पॉलिसी येतली म्हणून तेचेर विश्वास दवरून काम केलें जाल्यार हे तो रिएक्ट लागलो. ही ऑर्डर तर जाली जाल्यार मुखार आनी आमचे मुखार हे सायडीकूय जावचें ना खंयच्यारूच जावपा ना. म्हणटकीर हें पळय कोण केलां तेणें बाबा चिंतपा जाय आसलो पयलीं बाबा हें बरें चलतलें काय माल पडटलें. बाबा चिंताय मुखार कितें जाता तें आमकां काम जाय. मुखार काम कोण चलयता तें आमकां नाका. बाबा एक ट्रीप मारली जाल्यार ती आमकां पेमेंट मेळटलो. तें कितें मेळटलें म्हणून एक काम एक ट्रीप मारता आमी फुकट मारपा ना. तो कितें तो कॉन्ट्रॅक्टर कितें करून चलयता चलय तुका जाल्यार तूं घे तूं चलय आनी आमकां काम दी. आमी तुगे कामां लागता तुजें कोणाचें अबस ना तेका दिलें म्हणून आमी अबस ना आनी तुकाय दिलें म्हणून अबस ना. तुगे काम तूं कोणेंय सारकें केल्यार आमी बाबा एक हें ट्रीप मारतले जाल्यार तोच पेमेंट आमकां मेळटलो. तेजेर एक्स्ट्रा आमकां कांय मेळपा ना. तूं कॉन्ट्रॅक्ट घे ना कितें कर तें कितें आहा तें बरे भशेन चलय. बाबा हेजेर मातशें नियाळ कर 10 जाणां चीत बाबा तें फुडलें कितें जातलें तें 10 जाणां हें काम स्टार्ट जालें हे हिंगा लोकल बाबा एका बायलांक काम मेळ्ळें. तुमकां जर इतली पावर आसा सगळें आहा चलता जाल्यार कितें फार्मींग कराय. हे गांवच्या लोकांक कितें काम दे. आमचोय गांव ते सायडीचो काम लोक आहा तांकांय काम मेळटलें. हें असलें करून हें बोन उडयन कोणाच्या पोटार पांय दिन हें जावपा ना. जाल्यार हांव हेजेर निशेध मारता आनी आमचे आख्खे सांगे ट्रक एसोसिएशनाक हे निशेध सभाक आमचो सपोर्ट आसा. मुखार कितें आहा जाल्यार आमचे बरोबर आसतलें. हांगा देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब मार्कूस.
मुखार वयता आसतना आमचे सावड्डे ट्रक असोसिएशनाचे अध्यक्ष वल्लभ दळवीक 2 उतर उलय म्हूण सांगता. मागीर आशिल्ले सांग्या वयले अध्यक्ष मार्कुश बाब, तशेंच कालेचे अध्यक्ष सेक्रेटरी आनी किशोर बाब, आनी तुमी हांगा जमिल्ले सगळे ट्रक ओनर्स, ग्रामस्थ आनी रिपोर्टर्स. आज ही जी सभा जी ऑर्गनायज केल्या जी काले ट्रक ओनर असोसिएशनान, की एक जो ट्रान्सपोर्ट हांगा यार्ड चालू जाल्लो तो जवळ जवळ म्हाका दिसता 400 ते 500 ट्रक ह्या ट्रान्सपोर्टेशनाक ट्रान्सपोर्ट करतालो. आनी अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या की सद्याक काम म्हणटा तें खंयच ना. आनी 14 ते 15 ट्रिपी मारल्या. 15 ट्रिपी भितर टॅक्स, इन्शुरन्स हे जर सगळे जर पळयले जाल्यार खंय तरी आमची परिस्थिती सामकी म्हणजे बिकट परिस्थिती जाल्ली आसा. पात्रांव आसा तो ड्रायव्हर जाल्लो आसा. हे सगळ्यांक हे प्रत्येक भाशणांत हांव सांगता, पूण परत सुद्दां हांव सांगता कारण कितें आशिल्लें की एक तरी आशा आशिल्ली की आमकां एक 4 म्हयने किंवा 5 म्हयने एक काम मेळटलें. आनी ताका 2 रुपया रेट वाडोवनूय बी आमी जो विलास बाबा कडेन आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मिटींग केल्ली, मुख्यमंत्र्या कडेन आमी 4-5 फावटी गेल्ले, तेन्ना अशें करून एक 2 रुपया हे वाडोवन खंय तरी हो ट्रान्सपोर्ट आमी सुरू केल्लो. आनी अशें दिशिल्लें की हातूंतल्यान खंय तरी आमी एटलिस्ट मातशी तरी सर्वायवल जातलें अशें म्हणून. पूण हे जर सगळें जर पळयलें जर वास्तुस्थिती 2 दिसांनी एक रॅक घेवन एक रॅक अर्दी खाली जाल्ली, अर्दो माल अजुनूय आसा, ही बंद पडिल्ली आसा. तेन्ना हांव जेन्ना हे मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदतां की गव्हर्मेंटाक, कारण जो तो म्हणटा की रिजर्व फॉरेस्ट जर फॉरेस्ट जर रिजर्व फॉरेस्ट म्हणून जर हे सगळे जर डिक्लेअर जाले, फाल्यां कोर्टाचेर ऑर्डर जाली, आतां इंट्रीम ऑर्डर जी पयली स्टे दिल्ली आसा, फुडें जर ऑर्डर जाली जाल्यार मेन म्हणल्यार आमची हांगा हो फूल भाग जो आसा तो म्हाका दिसता रिजर्व फॉरेस्टाकूच येता. कारण NS मायन पर्यंत मोमेंतोचो जो आसा तो रिजर्व फॉरेस्ट पर्यंत येता. तेन्ना सगळो जो मायनिंगाचो धंदो असो न्ही, जेन्ना कॉमर्शियल म्हणटा तो बिझनस जो आसा तो रिजर्व फॉरेस्टाक खंय तरी चलना, तेन्ना सगळीं दुकानां म्हण प्रत्येकाचेर परिस्थिती जी वायट येवची न्ही म्हणून हांव आतां किशोर बाबान तुमकां सगळें सविस्तर सांगिल्लें आसा. तेन्ना खंय तरी ताणें ती निशेध सभा अशी म्हणून आज ती तुमच्या मुखार सगळ्यांक आपयल्या. कारण हें जें कोणें केलां, जे लोकप्रतिनिधी आसा, तेन्ना ताणें खंय तरी लोकांक मिसगायड करची न्ही. कारण कशें आसा की हे जर तो एकटो कोणी करता किंवा 5-2 जाण करता, 4 जाण करता, हे मागीर 100 जाणांक भोगचें पडटा आनी ताजो जो रिजल्ट आसा तो खूब वायट वता. तेन्ना हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, कारण कशें आसा की हातूंत मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें, लोकप्रतिनिधीन सगळ्यांनी लक्ष घालचें आनी खंय तरी हाका वाट काडची. कारण नाजाल्यार खंय तरी बिकट परिस्थिती निर्माण जातली. आमकां ट्रक ओनराकूय न्ही, ही कॉमर्शियल बिझनसमॅनाकूय जातली, गांवच्या लोकांक जातली, फूल टोटल भागाक जातली. कारण अशें न्ही की हाजे पयलीं हो रिजर्व फॉरेस्टूच आशिल्लो, हांगा खंय तरी हँडलींग पयलीं जालां. आनी म्हाका दिसता 1-2 वर्सां पयलीं बॉक्सायडूय बी हँडलींग जाल्लें हांगा, तेन्ना बॉक्सायडूय बी चल्ल्या. तेन्ना खंय ना खंय कितें आसता, प्रत्येकाचे हातूंत भितर आपल्याचो पर्सनल जो कितें तरी आपल्यालो राग आसा तो दुसऱ्याच्या खातीर हें करून हांगा सगळ्या लोकांक त्रासांक घालचें न्ही अशें हांव तुमच्या माध्यमाच्यान तांचे कडेन मागता. प्लस गव्हर्मेंटा कडेन हांव मुख्यमंत्र्या कडेन विनंती करता, कारण खंय तरी कायदो जो आसा तो लास्ट गव्हर्मेंटाच्या हातांत आसता. तेन्ना खंय तरी गव्हर्मेंटान हातूंत भितर इंटरफियरन्स करून कायद्याक खंय तरी वाट काडची. आनी कितें आसा ताणें जें सांगलां तशें कुळें भाग आसा, कालें आसा, मोलें आसा, हो सगळो जो भाग आसा तो आमचो रिजर्व फॉरेस्टाक पडटा. आनी रिजर्व जर फॉरेस्ट जालें जाल्यार आमची परिस्थिती फुडें खूब बिगड जातली. जें कितें जातलें ताणें NGT म्हणल्यार मेन म्हणल्यार नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल, म्हाका दिसता थंय वचप आनी थंयच्यान ऑर्डर जर पास जाली जाल्यार ती आनी म्हाका दिसता ताका आनी परती आनी चॅलेंज करूंक मेळना. कारण तें खूब डिफिकल्ट जातलें. ताका लागून तेन्ना पयलींच हांव ग्रामस्था कडेन मागता, कारण तुमी तांचेर लोकप्रतिनिधी आसूं, कोणी आमदार आसूं, हातूंत तांचे कडेन तुमी वचून बाबा हातूंत एक सोल्युशन काडून दिवचें आनी हें काम जें आसा हें बेगींतल्या बेगीन चालू जावचें. कारण हांगा खंय तरी 500 ट्रक आमची चलता, सो मार्केट डिपेंड आसा. मागीर ट्रक स्पेर पार्ट जावं, पंचरवालो जावं, जो चायवालो जावं, कोण सगळो जो एकान एक मनीस जो आसा
तो तशें पळोवपाक गेल्यार 10-15 हजार लोक असो हे आतां फक्त काले यार्डाकूच पुरतो आमकां लागता तेन्ना हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान परती रिक्वेस्ट करता की मुख्यमंत्र्याक कारण हें काम बंद पडचें न्ही खंय तरी हो मंगळाराक काय बुधवाराक मॅटर आसा तेन्ना कोर्टानूय बी प्रॅक्टिकली कोर्टान हें मेन म्हळ्यार प्रॅक्टिकल कोर्टान आयकून घेवपा जाय कारण कशें आसा जे पेपर वर्क आसा ते पेपर वर्काचेर सोंपें आसता ऑर्डर दिवप जेन्ना प्रॅक्टिकली जेन्ना पळयता कोर्ट तेन्ना येवन बाबा हांगा वास्तुस्थिती कितें आसा ती पळोवपाक लोकांचे लोक वस्ती आसा हांगा धंदेकार आसात तशें कुळय बाग लागता तेन्ना हांगा सगळे खंय ना खंय हे मोठ्या प्रमाणात लुकसाण जावंक शकता तेन्ना अशी जावची न्ही हांव हे तुमच्या माध्यमांतल्यान मिडिया माध्यमांतल्यान मागता की मुख्यमंत्र्या कडेन हातूंत भितर इंटरफियरन्स करून खंय तरी एक वाट काडची आनी हातूंतल्यान आमकां मुक्त करचें देव बरें करूं दोन उतर उलोवपाक दिल्ले बद्दल सभेत बशिल्ले आमचे ट्रका पात्रांव कोणूच समज हेजेर 2 उतर उलोवपाक सोदता जाल्यार तांणी येचें माचेर कोणूय इफेक्टेड जावं ड्रायव्हर ट्रक ओनर फॉरेस्ट सारकें ही शाळा प्राथमीक हय कुळ्या पंचायत आसा कुळ्या पुलीस स्टेशन आसा हय वायलापा हें आसता प्राथमीक शाळा ही आमी सगळीं जनावरां बरोबर तो म्हणटा पण आमी तेंचें हें करपाचें दुसरें मायनिंगाचें आमचो प्रॉब्लेम ना मायनिंग 2 दीस चलतलें फाल्यां बरोबर आमकां तेणी जनावर केल्या तेच आमी काडपाक हे मायनिंगाचें आमकां प्रॉब्लेम ना सारकें बाब तूं सांगता पळय न्हू 2 दीस चलतलें काम 2 दीस बंद जातलें सारकें ह्या गांवांत आमी ह्या गांवांत रावता ते जनावरां बाब तूं सांगता सारकें आनी हे वायल्ड लायफांतल्यान जे काडपाक लागून 2 मिनटां 1 मिनीट हेच आमी कोर्टात प्रूव करली पाहिजे हे दिस इज नॉट अ वायल्ड लायफ सँच्युरी हो गांव आसा चल बाब म्हजे हेज्या वयल्यान तुका हांव 1-2 उतर सांगता जावं आमगेलो लिगल एडवायजर आहा त्या कडेन हांव मायक दिता आमी हे वायल्ड लायफाक हांव स्वता वायल्ड लायफाचो एक भाटकार आमी हे काडपा लागून म्हजो बापूय झगडतालो काल आमी उलयल्ले वायल्ड लायफांतल्यान काडपाक मायनिंगांतल्यान काडपा न्हू हय सारकें तुगेलें सारकें वायल्ड लायफांतल्यान काडपाक म्हजो बापूय झगडतालो आयज हांव झगडतां म्हगे भुरगो आहा 5-6 वर्साचो तोय झगडतालो सारकें तुवें सांगलें पळय न्हू तें सारकें तेका लागून आमी झगडपाक लागले न्हू जाल्यार म्हज्या बापायच्या फुड्यान सावन हांव झगडत आहा म्हणल्यार कोता येता सारकें क्लावडान घातलें हे वायल्ड लायफ म्हणून तेका आमी पळय वायल्ड लायफ न्हू हांगा गांव आसा गांवांत वायल्ड लायफान शाळा आसता शाळा वायल्ड लायफान पुलीस स्टेशन आसता सारकें तेणे आयज ते 10 वर्सां जावं 20-25 वर्सां पयलीं 20-25 वर्सां पयलीं म्हाज्या उगडासाक लागून 20-25 वर्सां पयलीं वायल्ड लायफ म्हणून आमच्या नाकार पांय दिल्लो आनी आयज आमच्या पोटार पांय दिला नाकारूय दिलो पोटारूय दिलो सगल्यार दिलो सारकें पूण आयज आमच्यान हें सोसूंक जायना आनी आमच्यान सोसूंक जायना म्हणून आयज आमी हांगा येयल्या सारकें आतां तें तूं सांगता पळय न्हू तेंय सारकें जे शाळा आसा हें आसा सगळें सारकें हाकाच लागून आमी लोकप्रतिनिधी निवडून हाडलो आनी हो लोकप्रतिनिधी समज घात घेता न्हू जाल्यार आमी कितें करतले सारकें हे सारकें हे आमच्यान जायना हे आमच्यान जायना हितूंक आमचो तुमचो सपोर्ट जायो कळ्ळें तुका न्हू हितूंक आमकां आमदाराचोय सपोर्ट जायो आनी हे मिडिया माध्यमांतल्यान आमकां सीएमाचो आनी प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचोय सपोर्ट जायो की हे वायल्ड लायफांतल्यान काडपा लागून आमी वायल्ड लायफांतल्यान काडपाक म्हजो बापूय झगडतालो हांवूय झगडतां आनी म्हाका समज यश मेळ्ळें जाल्यार म्हाजो भुरगो झगडपा ना तुवें उलयलां तें सगळें सारकें आतां तूं म्हणटलो की आमी हेजेर कांयच केलें ना आमी भरपूर केलें पूण तें सांगपाक गेलें न्हू जाल्यार ही सभा आनी एक दीस वाडोवची पडटली कितें केलें तें हे ट्रान्सपोर्टा लागून न्हू जावं वायल्ड लायफा लागून ओके दुसरें ही मुखार निशेध सभा मुखार व्हरता आसतना समज हे मायनिंगेचे मिटिंगेक जावं कसली कोणाचे समज ग्रिवेन्सीस आसा वायल्ड लायफा बद्दल जाल्यार तेणे येन माचेर येन सांगपा जाता हांव माचेर न्हू जाल्यार हांव ऑडियन्सांक पासून हें दिता मायक दिता कोणूय उलयता जाल्यार
तुमचो सपोर्ट गरजेचो. कोण आसा उलयता? एक्च्युली तेणी तो इश्यू काडला न्ही, अत्यंत गरजेचो. पात्रांवाक खबर आसतलें, हांवें जेन्ना भाशण स्टार्ट केलें तेन्ना तूं म्हटलेलें हांगा ही शाळा आसा ती वायल्ड लायफाक आसा, पंचायत आसा वायल्ड लायफ आसा. आमी रावता ते वायल्ड लायफाकच रावता. आनी तुवें जो क्वेश्चन केला सामको जेन्युइन क्वेश्चन आसा. आमी तेच मताचे. आयज आमी मिटींग त्याच खातीर घेतल्या. तूं म्हणटा तांकां सुळार जोडोवपाचें म्हणटा. आमचे वेनस बाबान सांगलें, तुका हांवें सांगलें, सरपंचान सांगलें मरे नरेंद्र गांवकारान वायल्ड लायफ सेंच्युरी पडटा. सरपंच म्हणटाचो अर्थ कितें? सरपंच म्हणटा तो गांवचो हेड, तो फर्स्ट पर्सन, हो गांव तेजे अंडर आसता. बरोबर मरे? सो एक्च्युली तेका तें कळपाक जाय. तो स्वता जावन समज ते करता जाल्यार तूं तेका काडपाचो म्हणटा, तेका काडपाक मेळना. तेका वयल्यान खूब जाणांलो हाती आसा हे पाड घालपाक. दुसरी नांव तुका सांगलें, उदय बिचोलकर म्हणटा तो आदोगाद, तो आमगेल्या वायल्ड लायफाच्यान काडपाक लागून बाबडो झगडटा. 18 वर्सां जालीं. आनी तोच आदोगाद हो एनजीटीक वता की हे वायल्ड लायफा पडटा म्हणून. धरपाक कितें आमचें? तूं सांग मरे आतां. तुवें क्वेश्चन केलो तो बरोबर आनी अत्यंत गरजेचें क्वेश्चन. तूं सांग, तूं सजेस्ट कर कितें करपाक जाय तें. आमी तुजी बरोबर आसा. वेनसान तुका सांगलें एकलो दोग जाण मनीस कांय करपाक शकना म्हणून आमच्या गांवांतले जवळ जवळ 100 लोक काल सरपंचाक विचारपाक गेले. 100 लोकांक झिडकारून मारले तेणी. तुमकां कितें करपाक जाय तें तुमी करा म्हणून सांगलें तेणी. कोणी सरपंचान. असले आमगे रिप्रेझेंटेटिव्ह. हे तुगे क्वेश्चनाक आन्सर. हे म्हाका हांवें तुका पयलींच तें सांगलां. बरोबर न्ही? हय हय डेफिनेटली हांव तुका तें सांगता. आमगे हेणी सांगलें मरे, आमकां उलयता आसतना सांगलें, दळव्यान सांगलें कितें म्हणून, कोर्टान ग्रावंड रियलिटी जाणून घेवपाक जाय. आयज पळय जी इंटरीम ऑर्डर येयल्या ती पळोवन जावना, फटींगपणान जालें. हांव डायरेक्ट चार्ज करता आदोगादाचेर. कित्याक तें सांगता, तेणी हांगचें कितें बरोवन दिलां पळय तें एंटायर फटींग, नाल्यार म्हाज्या फुड्यान पडचें. हांव ही फटींगपणां तेजी फुड्यान क्लियर करून दाखयता. सगळीं फटींगपणां. हा ते कोर्टात तें सांग तुका. ते कोर्टाक आमी त्या खातीर दळवी साहेबा बाबार म्हटलां की कोर्टान ही ग्रावंड रियलिटी जाणून घेवपाक जाय. जाल्यारच आमकां फुडार आमगे कितें तरी बरें जातलो. आनी असली फटींग आदोगाद आनी फटींग कोण मनीस मेळटा आनी जाय ते बरोवन दितले आनी आदोगाद आयकतलो जाल्यार आमचो सत्यानाश जावपाचो. सो त्या खातीर आमी सगळ्यांनी एक जावपाय. म्हणून तर आज हे इतले लोक आतां इतली लोक आतां मॅक्झिमम लोक हांगा जमा जाल्या ते कित्याक लागून जाल्या? त्याच खातीर जाल्या. बरोबर. आमी म्हणून तर सांगता न्ही. जाली बरोबर सारकें. सो आतां वेनस बाबान सांगला आमी मुखाल्ली स्ट्रॅटेजी तयार करया. कितें आतां 100-200 लोक हांगा आसाय. आमी सगळ्या कडल्यान ओपिनियन घेवया आनी मुखाल्ली चाल करुया. जरी हे आमगे सरपंच जर करता, कोणी तर आमगे गांवांतले मनीस तर हो सगळो गांव पाड घालपाक सोदता जाल्यार तेजी एक वचपाक आमकांय बी कळटा. मुखार वयता आसतना आमचे काले ट्रक असोसिएशनाचे ट्रेजरर बाबू शिंगाडी हेजे लागीं मागता की ताणें एक ताजो विचार मांडचो. माचेर बसले आमच्या सगळ्या मंडळाच्या हाजेर. तशेंच म्हाज्या भावानो आयज आमकां एक सांगपा म्हळ्यार आमची दुर्भाग्याची गोश्ट, आमचे गांवचे सरपंच आहा पळय तेच गांवचे सत्यानाश करपाक पळयता. सांगपाक आमकां लज दिसता. गांवाचे कसलो घात येयल्यार गांव सांबाळपाक कोण मुखार आसपा जाय? सरपंच आसपा जाय. आयज सरपंच व्हरून आमचो गांव खंय तरी फोंडा घालता. हें सारकें न्ही. देवान ही सरपंचा असली बुद्ध दिवची न्ही. आयज तो म्हणटा याड आतां धूल जाता. याड आमी म्हाका दिसता म्हाका 40 वर्सां जालीं. हांव जल्मा येवचे पयलीं काले याड हातीन लोड जातालो, लोडी जाताले. जल्मा येवचे पयलीं याड आहले. याड आतांचे न्ही. हेचे पयलीं MPLान ट्रान्सपोर्ट केलो. 20-25 वर्सां जालीं. तेजे भाटल्यान अपरांतान हाडलो, ट्रान्सपोर्ट केलो. कोणाक प्रॉब्लेम जालो ना, सुरळीत चलताले. आनी तेन्ना कोणीच केन्ना खंय वाडलेप म्हणून ना, काय म्हणून ना. आनी आतां ह्या सरपंचाक कोणी दुर्बुद्धी दिली म्हाका कळना. हांवें वाडलेप म्हणून दाखयता तो. हांव इतलेंच म्हणटा कितें सरपंचाक, बाबा तूं हे मुखार कितें केलां पळय ते लोकांचें चिंत आनी ते स्टेप फाटीं घे. दुसरो सांगता म्हूण तूं आयकनाका. तूं आतां एक वाडलेपा घातला पळय ते सपोज जर ते केस घातली ती पास जाली आनी जर नोटिफिकेशन येयलें जाल्यार लोकांक रानान पांय न्ही एक खिळो सुद्दां मारपाक मेळचो ना. एक घराचे एक फातर सुद्दां खंय चिरो बसपाक मेळपा ना. हे सगळे येतले.
हे ओपोजिशन हा म्हणून तूं रागान करता म्हणून ओपोजिशना येवचें ना, तेजे बरोबर तुकाय येतले, तुजेय फॅमिली येतले, सगळे येतले, सगळे वाडलेपा ना. आतां वाडलेपा आमची पंचायत बांदता ती पयलीं स्टॉप जातली. ग्रावंड आमचो वाडलेपा कल्ला देवूळ वाडलेपा ना, थंय ना. हांगच्यान ते तुमी आतां गव्हर्मेंट म्हणटा ते पयलीं फाटीं सेंट्रल गव्हर्मेंट कितें रिजर्व हे काडला वाघा खातीर, ते काणकोण टू वाळपय पर्यंत काडला आनी आमी ते भायर काडचे म्हणून लोक झगडता. आमचेच लोकप्रतिनिधी असतात तेच वचून सांगता की वाडल्या म्हणून सांगता. मागीर आमी कोणा दिवपाक, आमी कोणा दोश दिवपाचो, गव्हर्मेंटाक दोश दिवपाचो? आमीच चुकता पयलीं, आमीच दाखोवन दिता बाबा हांगा वाडले पा थंय वाडले पा म्हणून. आयज आमचे सगळे काले पंचायत 90% वाडले पा, पूण केन्नाच फॉरेस्ट येवन आमी केन्ना त्रास करिना, केन्ना त्रास करिना. ते हितून दांडेली घराघरा वचून पळया, दांडेली बिंडेली मातशे लोकां अशें भायर सरून दिना दारांतल्यान, पूण हांगा केन्ना वाडले पूण केन्ना हें करून दिना. पूण आमीच जर तांकां चान्स दिलो बाबा तुमी हे आमचे पांयार कुराण मारा म्हटल्यार आमी ते कितें करतले? तेन्ना हांव सरपंचाक कितलें सांगता, कितें तूं केलां, कोणी तूं सांगलां कितें केलां पळय तें फाटीं घे आनी लोकांक जगोवन दी. आनी काले लोकांक आनी पर्याय ना. आमच्या सीएमान आमचे काले आमी एकदां सीएमा मेळपाक गेल्ले, आमकां कितें म्हणून आमकां ट्रान्सपोर्ट काले कांयच ना, मायन ना, कांय ना, आमचे ट्रक ओनराक पोट भरपाक कांय अशें ना. तेन्ना सीएमान सांगलें तुमकां आपूण कितें तरी करून दितलो. ते हेचेर सीएमान आमचे किशोर बाबान विलास बाबान हे मुखार सरून ते काले एक यार्ड चालू केल्या, काले लोकांक पोट भरपाक कितें तरी आदार दिलो. काले लोक भरता अशें ना, सगळे लोकांचे ट्रक ओनरूच पोट भरता अशें ना, तेजे बरोबर दुकानकारूय भरता, कोण रिटायर सावडीचे ट्रक ओनर भरता, सांगेचे ट्रक ओनर, सगळे बाबे एकटे येवन काम करता. ते पसून पाड घालनाका, ते करनाका, तसले करचे न्ही. आनी जेव्हा हांव नादाडे मागता तसली सरपंचाक बूथ दिवची न्ही, लोकांचे बरें कर. कसलो गांवाचे घात येयलो कितें येयलो तूं मुखार सरून करपा जाय, तूं वचून गांवाक विकूं नाका खंय. तितले सोबत म्हाजे दोन शब्द उलय. AUX mode. देव बरें करूं. बाबू शिंगाडी आमचो काले ट्रक असोसिएशनाचो ट्रेजरर. आतां परतून एक पावटी सांगता की आमी ही जी मिटींग आहा ही निशेध सभा जावं आमगेल्या पोटा पाण्याचो कितें जो आहा तो राखपाक लागून आमी ही निशेध सभा घडोवन हाडल्या. हेजेर आमी एक सरकाराक एक मेमोरेंडम तयार करतले आनी हो एक ट्रक असोसिएशनाक सेम वयतलो, सेम मेमोरेंडम वयतलो जावं सांगे, दाबाळ, सावड्ड्या, किल्लपाल. आनी तेजेर आमी मेमोरेंडम आमी फूल बरयतले गव्हर्मेंटाक जावं आमकां कितें जाय. आमी तीन चारी असोसिएशन बसून सारके तो एक रेडी करतले आनी हो सगळ्यांक हे करून आमी सरकाराक दितले. 1, 2 ते 3 दिसां भितर 23 तारखेच्या पयलीं आमी सीएमाक आमगेलो हो सोमराक सकाळ फुडें जावं ते भाशेन आमी इनवॉल्व करतले. तुमकां जे भाशेन कोणाक फोर्स ना, आपणाक समज काम जाय जाल्यार ते तुमी सायन मारून ट्रका नंबर घालून सायन मारून दिवपाचो. दुसरें, आमी ही मिटींग शॉर्ट टायमा मध्ये घडोवन हाडली. काल सांजचो प्लॅनिंग जालो, काल सांजेर सगळ्याक मेसेज पावयल्यो, काल सांजेर खूब कडेन गेलेय बीन आमी मिटिंगेय गेल्यो आनी मिटिंगेन गेले तेन्ना आमकांय कळोन येयलें की बाबा सगळ्यांक फोन येता, सगळ्यांक प्रेशरायज जाताय. कोण बाबा तूं मिटिंगे वचपाना मरे, तूं कित्याक वयतलो, तूं उलोवपाना, तूं माचयेर बसपाना. आनी सगळे पार करून तुमी सगळे हे मिटिंगेक व्हडा प्रमाणान जावं सगळे येयले, सांग्यारसान दाबाळ, किल्लपाल, सावड्ड्या, आमगे सावड्ड्या असोसिएशना अध्यक्ष सांग्या वयले टायम काडून येयले. तेका लागून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. कित्याक सगळे हे प्रेशरायज करपाक भरपूर लोक आहाय, भरपूर म्हळ्यार भरपूर. कित्याक ते एका फोन करीत आसले. हांव काल मिटींग घेत तेन्ना म्हाकाय सांगप बाबा आमकां फोन येवपाक लागले मरे पयलींच म्हणून, मिटींग घेवची आहा पयलीं, तूं पावचो आहा, तुमगे सभेचो फोन येवपाक लागले. पूण हे आमी सरकारा फुडें आवाज पावोवपा लागून तुमी सगळे हिंगा येयल्ल्या पासत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी हो जो मेमोरेंडम आहा आमी तो रेडी करून सगळे ट्रका ड्रायव्हर पात्रांवा फुडें पावयतले आनी जाता जाल्यार असोसिएशना कडेन उलयन एक ड्रायव्हरांकूय बीन हें करतले. देव बरें करूं सगळ्यांक तुमी हांगा हाजीर जाल्ल्या खातीर.
हाँ एक बाइट घेऊया मरे गेली किशोराली घेऊया बारीक उल्या सोय भितर उल्या सोय भितर उल्या ते पण तू उलयनाका एकलो दिया काय प्रॉब्लेम ना सो ए मार्कोस भाई दारा मारच ते नका ते काय ना रुपया ओके किशोर बाबाची निषेध सभा कित्या लागून घेतली आसा तुमी तुमकां खबर आसा की फाटल्या 4-5 दिसां पयलीं आमी जे काल्या यार्डा पळय जे रेल्वे यार्डा पळय जो आयरन वर्क स्टार्ट जातालो तेजे इंटरीम स्टे दिल्या हायकोर्टाच्यान आनी रीट पिटिशन कोणी घातलेलें क्लाउड आल्वारिसान घातलेलें आनी सो आल्वारिसान घातलें रीट पिटिशन जालें आनी म्हणून ताका आमी आयज निषेध सभा दिली आनी खास करून निषेध सभा इतल्याच खातीर घातिल्ली की आमची रिप्रेझेंटेटीव नरेंद्र गांवकर सरपंचान ही सगळ्या पिटिशनां फायल केल्ली आनी ह्या पिटिशनाक तांकां पार्टी केल्ली पूण पार्टी केल्ली म्हणून एक्चुली आमकां दिसतालें की सरपंचा जेन्ना पार्टी केल्या तेन्ना सरपंचाच्या आदवोगादान थंय आर्ग्युमेंट करपाक जाय आसलें की काले पंचायतीक कितली बेनिफीट आसा किंवा म्हणजे पॉझिटिव्हली तेणी थंय आर्ग्युमेंट करपाक तें कांयच केलें ना म्हणून आमी आयज निषेध सभा दवरलेली एनजीटीचे बद्दल कितें सांगताले कितें एनजीटी एनजीटी कशें आसा आतां तें कितें जालें हांगा एंटायर इश्यू आसा पळय ते सगळे कोर्टांत जाले मामलेदारां जाले म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनलाक केस जाली थंय भायर पडली म्हणजे सगळ्यांक हायकोर्टाक गेले हायकोर्टान पोल्युशना बोर्ड दाखयलें पोल्युशनान क्लियर कट करून ते सगळे जाले आनी लास्टाक ते खंय पावले ते लास्टाक पावले एनजीटीक पावले आनी एनजीटी कशी जाल्या एनजीटी केस कोणी घातली ती तुमकां सांगता एनजीटी केस आमची म्हणजे ह्या सायडीच्यान एक म्हणजे जाणटी वयस्क मनीस आसा ती फुड्यान दवरल्या पार्वती कामत म्हणटा तेज्या नांवार एनजीटी गेल्यात आनी दुर्भाग्याची गोष्ट अशी आसा की ती रिप्रेझेंट कोण करता आमचे उदय बिचोलकर म्हणटा आदवोगाद आनी होच आदवोगाद आमगे काले गांवां वायल्ड लायफ सेंच्युरी म्हणजे आमचो गांव वायल्ड लायफा पडटा म्हणून काल्या मोल्या केसी लढयता जवळ जवळ 17 वर्सां जाली की हें वायल्ड लायफ काडचें की फॉरेस्टाच्यान काडचें म्हणून आनी होच आदवोगाद आज एनजीटीक वयता की हें वायल्ड लायफ आनी हें भगवान महावीर लायफ म्हणजे आमची दुर्भाग्य काले गांवाची सीएमा केन्ना मेळटा तुमी आतां आमची मोस्ट प्रोबेबली आमी सोमारा म्हणटाले पूण सोमाराक आमकां जावता मोस्ट प्रोबेबली मंडे इवनिंग ऑर ट्युजडे मॉर्निंग मेळपाचें आमचें प्लॅनिंग आसा सायनींग मेमोरंडम तुमी दितले हय मोस्टली आमी तें करपाचें प्लॅन आसा कशें आसा हो इश्यू फक्त नॉट ओन्ली दीस काल्याक लोडिंग आनी अनलोडिंग हो वायल्ड लायफ म्हणटा तो एंटायर सावड्डे मतदारसंघ येता टोटल येता सांगे येता सावड्डे मतदारसंघ वायल्ड लायफाक येता सो हें ऑर्डर समज जालें जाल्यार हो सगळ्यांक त्रासदायक आसा आयज कित्याक मेळना तुमी सीएम आयज सीएम सावड्डे आसा आयज कित्याक मेळना ना एक्चुअली आमचो तसो प्लॅनिंग आसला आमकां मागीर कळ्ळें की तो सावड्डे आसा म्हणून तशें करता जाल्यार आमकां एज ए सीएम म्हणून आमकां ताका परफेक्ट रिप्रेझेंटेशन दिवचें पडटलें जें की आमी स्वता कालेचेंच दिवपाक आमी आजूय दिवपाक शकताले पूण आमकां ना आमचे बरोबर सावड्डे एसोसिएशनां सांगे एसोसिएशनां दाबा किल्लपाल ही सगळीं एसोसिएशनां आमकां सपोर्ट केला आयज सो सगळ्यांनी सहमिसळून आमी ताका रिप्रेझेंटेशन लोकप्रतिनिधी तुमच्या वांगडा आसा लोकप्रतिनिधी इन द सेन्स कोण आमदार आमदाराचो इश्यू कसो आसा तुमकां खबर आसा की आतां हांवें तुमकां बद्दल भाशणां मागे म्हटलें की आमी भारतीय जनता पार्टीचे आमी इतलीं वर्सां काम करता भारतीय जनता पार्टी गोंय राज्य सद्या चलयता आनी आमची पंचायत ऑपोजिशन आसा ऑपोजिशन म्हणटा ते पार्टी बरोबर ना तुमकां हांवें ऑफिशियल डॉक्युमेंटूय बी दाखयलें आतां तुमी आमदाराची सर म्हाका विचारपाक जाय जाल्यार आयज हे काल्या गांवां येदी व्हडली हें बुमरँग चलता काल इंटरीम स्टे आयली एक देसाय लॉजिस्टीक म्हणटा विलास देसाय म्हणटा काम करता भले एखादे वेळे आमदाराक दिसता जाय हे ऑपोजिशनाक दिसता की विलासा काबार करया म्हणून कांय हरकत ना विलासा तुमी सुळा चडया पूण जे रिप्रेझेंटेटीव जर तेका तशें करपाक सोदता जाल्यार हे रिप्रेझेंटेटीव हे कालेचो गांव पळोवपाक जायो आमदाराक हांव ब्लेम करपाक सोडून हांव कितें हांगा 4 दीस जाले आयज पर्यंत आमदारान ह्या लोकांची कदरूय केली ना म्हणजे ह्या लोकांनी ह्या आमदाराक मत मारलें ना काय कितें तुमी म्हाका विचारता तुमी गेल्ले काय कितें आमी वयची पेक्षा हे रिप्रेझेंटेटिव्हान आमचे कडेन आमकां वचपाक जाय आनी हें आमकां कोणी सांगलें की आमकां नरेंद्र गांवकर सरपंचान सांगलें तुमी आमदारा फुड्यान वचा म्हणून हेजोच अर्थ जाता की हें आमदार करता अशें दिसता म्हाका पूण हांव तुका सांगता ज्या अर्थी आमदार वगीर रावला एक तर आमदारान
आमदार समज भितर इनवॉल्व समज ना जाल्यार आमदारान ह्या लोकां फुड्यान येवपाक जाय आसलेलें आनी आमदार समज इनवॉल्व समज ना जाल्यार आमच्या फुड्यान येवपाक जाय आसलेलें आमकां मेळपाक जाय येदो व्हडलो अरे म्हाका सांग वायल्ड लायफ नॉट ओन्ली काले सावड्डे मतदारसंघा वायल्ड लायफ मरे आनी रिप्रेझेंट करता आमचो आमदार वायल्ड लायफाक फाल्यां सकाळीं तुमकां हांवें सांगलें कुळेची इश्यू आसा मुलेची इश्यू आसा सगळे इश्यू आसा फाल्यां सकाळीं बॉर्डर जाल्यार तूं कितें करतलो सो तेणी एक्चुअली आमगे हे काले गांवां लोकांनी ते मत मारली बबनान आनी संतोशान आनी बाळ्यान मत मारला हे पंचायत पळय आतां रिप्रेझेंट करता तेंच्यांनी एकल्यांनी मत मारला हे आमदाराक हांव सांगता हांव रिप्रेझेंट करतालो हांव लिडरशीप करतालो भारतीय जनता पार्टीची म्हाजे कडेन जबाबदारी आसली काले पंचायतीची जेन्ना आमी आमदाराक घेवन भोंवताले तेन्ना आमकां ह्या बबन गांवकारान हांगा आमदाराक हाडपा दिला आनी हाडलेल्या तोंड्यांनी मारता म्हणून सांगपी म्हाका पूण हो बबन गांवकार आनी आयज तर हे बबन गांवकार आमदार समज आयकता जाल्यार शेम हांव सांग तुका आनी आमची दुर्भाग्य किशोर तुवें म्हणलें पळय की ती खंय तरी ऑपोजिशन पार्टी हे आसा पंचायत पूण बबन सांगता की बीजेपी पंचायत म्हण जाल्यार हितून लक्ष कित्याक आमदार घालना आतां हांव तुका तेंच सांगता म्हागेलो इश्यू तोच आसा आमदार जर तो सांगता आमदार जर तुका सांगता मुद्दाम करून सांगता पळय हो संतोष गांवकार इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटा बरोबर आसा कसो म्हणपाक शकता आमदार बरो पळय हो बाळो रेकडो हे हेतूर पळय आमचो फुडार आमचे आतां हें सगळें तुमी पळयता पळय हो बबन गांवकार जो नरेंद्र गांवकार म्हणटा आज रिप्रेझेंट करता हो कोणा बरोबर आसलो सांगचे म्हणून हांवें म्हटलां तुमच्या माध्यमाच्यान सांगता भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष बाब सदानंद तानवाडेन हेजेर इमिडिएट एक्शन घेवपाक जाय जर असो समज गांव पाड घालपाचो तुजी ऑपोजिशन येता करता जाल्यार भारतीय जनता पार्टीन आमी सगळी भारतीय जनता पार्टीचे लोक आमी मत मारलेली आमदाराक आमी निवडून हाडलेलो फाल्यां सकाळीं एमपीची इलेक्शन आसा ह्या लोकांक आमी कितें उतर दितले आयज समज तूं हे वायल्ड लायफ घेवन समज तूं अशें सत्यानाश करपाक समज तर हे रिप्रेझेंटेटीव समज वता जाल्यार फाल्यां ह्या लोकांदार आमी कशें वयतले हे म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षान सदानंद तानवाडे आनी प्रमोद सावंतान आमच्या दोतोर प्रमोद सावंतान हे पळोवपाक जाय 20 हियरिंग आनी ट्रायब्युनल केस आहा तुमचे फुडले स्टेप्स आनी प्रिपेरेशन कितें जावन आसतले पळय ते डिपेंड अपॉन केस फाल्यां सकाळीं ट्रिब्युनलाक समज तर ऑर्डर जाली आमी देवा कडेन मागता देवा ती ऑर्डर जावपा नाका आमी कामाक लागून कांयच म्हणना तुमकां खबर आसा कालेगांव एंटायर वायल्ड लायफा पडटा ती ऑर्डर जाल्यार तुका हांव सांगता तुका आमगे बाबडे एकल्यान पळय तेणी सांगलें की ही शाळा आसा ती वायल्ड लायफा पडटा पंचायत वायल्ड लायफ आसा आमचो हो सगळो गांव बाजार आसा पळय तो वायल्ड लायफा पडटा फाल्यां सकाळीं ती ऑर्डर जाल्यार ते खंय वयतले आनी इश्यू कसो आसा फाल्यां सकाळीं तुवें आज म्हाजेर दिलां फाल्यां सकाळीं कुळ्याक जीपीचो येदो व्हडलो धंदो चलता फाल्यां सकाळीं त्या धंद्याचेर समज कोणी आड येयलो ही ऑर्डर घेवन तूं कितें करपाक शकता मेले सगळे पोटाक गांवचो लोक कोणावटेन आसा आतां सध्या 100% 99% लोक ह्याची फॉर आसा की लोकांक सगळे कामय जाय आनी गांवय जायो हांव मुद्दाम करून सांगता की नरेंद्र गांवकाराक हांवें कालय विचार केला तो प्रत्येक मिडियाक सांगता सगळो गांव ऑपोजिशन हांव चॅलेंज मारता नरेंद्रान म्हाज्या फुड्यान बसचें आनी कितले लोकांनी ऑपोजिशन केलें हांवें सांगता तुका फक्त 3 मनशांचें ऑपोजिशन सांगलां एक म्हणटा तो तुमकां सांगला मास्करेन म्हणतो बेनाज मास्करेन म्हणतो आनी ते परत एकदां तुमकां सांगता बेनाज मास्करेनान मायनी बंद कर खंयच म्हणना सो तेंगे ते थोडे कॉपेलाची बी कितें आसा तें कर आनी चालू कर म्हणला आनी दुसरो मनीस आसा ते फुटकार कितें म्हणटा हे ते रेल्वे पळय जे यार्ड आसा रेल्वे आसा ते आपल्याले म्हणटा तो लँड इश्यू तो सरपंच कांय करूंच ना तो तेगे पद्दतीन तो करूं तेका लागून तूं हायकोर्टात जर वयता जाल्यार हे आमचे लोक इफेक्टेड जे लोक आसा जवळ जवळ 100-150 पावणे 200 लोकांनी रिप्रेझेंटेशन दिला सरपंचाक की हे लोकांनी कितें करचें म्हणटा हे लोकांची तेणी आयज पर्यंत रिप्रेझेंटेशन केअर केला ना म्हणून ते रिप्रेझेंटेशन तेणी पळोवना थँक्यू